तुमचे मुखार हाजीर आसा आमचो संस्थेचो प्रेसिडेंट बाब कायतानो कारवालो, संस्थेचो वायस प्रेसिडेंट बाब कामिलो सिमोन्स. आमी ह्या वर्साक डोनेशन कुपन घातल्यात आनी डोनेशन कुपनाचो चेअरमॅन बाब रेमेदियो रिवेलो आनी हांव एडवोकेट जॉन फर्नांडीस, सेक्रेटरी ऑफ आदिवासी संघटना केपें. आतां आदिवासी संघटना 2008 साकून केपें वावुरता आनीक आमी ओवर द इयर खूब प्रोग्राम करतात. फेलिसिटेशन प्रोग्राम म्हणून, सेमिनार्स म्हणून, मागीर एक ग्रँड 2 दिसांचो आमी आदिवासी महोत्सव करतात, लोक उत्सव. आनीक गांवांतल्यान आमी लोकांक जागृताय करतात. आनीक हे प्रोग्राम करपाक आमकां दर खेपेक लोकां बगलेक वा आमच्या घर मागप्या बगलेक खंय तरी डोनेशन मागचें पडटा. आतां एकदां पयशा लागून खंय तरी आमकां तडजोड करची पडटा. त्या खातीर ह्या वर्साक आमी डोनेशन कुपन घेवन आयल्यात आनीक ह्या डोनेशन कुपनाचे आमी उक्तावणी 9 नोव्हेंबर 2025 सकाळच्या 10 वरांचेर म्युनिसिपल गार्डनाक करपाचे आसात केपें. आनीक ह्या फंक्शनाक आमी मुजरात आपयल्यात आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब रमेश तलवडकर, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, ऑपोजिशन लिडर बाब युरी आलेमा, गोवा फोर्डाचो चीफ आनी फातोडाचो आमदार बाब विजय सरदेसाय, कुडचडेचे आमदार बाब निलेश काब्राल, केपेंचे आमदार बाब एल्टॉन डिकोस्टा, केपेंचे आदले आमदार आनीक आदले डेप्युटी सीएम बाब बाबू कवळेकर. त्या शिवाय आनीकूय आमचे नांवांकीत लोक हाजीर आसतले. तर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा 9 तारखेक तुमी सगळ्यांनी हाजीर रावचें आनीक ह्या आमच्या डोनेशन जे आमी कुपन घातल्यात एक कॉज घेवन, कित्याक आमकां लोक उत्सव करपा खातीर एक परमनंट वेन्यू आसचो अशी आमची इच्छा आसा आनी ह्या उद्देशान आमी ह्यो लॉटरी कुपन घेवन मुखार सरल्यात. आतां लॉटरीक कितें कितें प्रायज आसतलो ते आमचे प्रेसिडेंट बाब कायतानो कारवालो सांगतले. 99,999 दर एक वनाचें मोल जावन आसा 500 रुपया. म्हणटकीच सगळ्यांक विनंती आसा की जे बरे कामाक सगळ्यांनी हातभार लावचो अशी आमची सगळ्यांक विनंती. खंय कावंटर बी आहा तुमगेले केपें? आमी मेन कावंटर आमी केपें आसतलो आनीक चड समज लोक जाल्यार मागीर आमी गर्दी बी जावची म्हणून ह्या खातीर मातशें डिफ्यूज करपा खातीर आमी तिळा मार्ग घालपा प्लॅन केला. सगळ्यांक परतून येवकार. आदिवासी संघटना केपें पयलेच फावट डोनेशन कुपनां आमी घातलेले आसात आनी ह्या डोनेशन कुपनाक बऱ्यांतले बरे आमी 15 4 व्हिलर प्रायजीस दवरले आसात. तेच भाशेन 5 2 व्हिलर टोटल आमी 20 प्रायजीस दवरले आसात आनी बऱ्यांतले बरी प्रायजीस दवरले आसात. पयलो प्रायज आमकां इनोवा क्रिस्टा 7 सीटर प्लस ताजेर आमी कॅश एमावंट दवरलो आसा 11,50,000. सेकेंड प्रायज ग्रँड विटारा डेल्टा हाजेरूय कॅश प्रायज आसा 6 लाख. थर्ड प्रायज आसा कव टाटाची, ताजेर कॅश प्रायज दवरलो आसा 6 लाख. फोर्थ प्रायज नॅक्सन क्रेटा हाजेर आमी कॅश प्रायज दवरलो आसा 4.5 लाख. फिफ्थ प्रायज ब्रिझा VXI कॅश प्रायज ताजेर आसा 4,20,000. सिक्स्थ प्रायज टॉयटा टायसन दवरले आसा ताजेर कॅश प्रायज आसा 4 लाख. फोर्थ फ्रंट डेल्टा कॅश प्रायज 3,70,000. 8वी प्रायज आसा डिझायर मारुतीची ताजेर कॅश प्रायज आसा 3,40,000. पंच एडवान्स ताजेर कॅश प्रायज आसा 3,20,000. 10वी प्रायज आसा बॉलेनो डेल्टा ताजेर कॅश प्रायज प्लस कॅश प्रायज 3,10,000. 3,10,000. 11वी स्विफ्ट प्लस कॅश प्रायज 3,10,000. इग्निस डेल्टा 12वी ताजेर कॅश प्रायज आसा 2,80,000. 13वी वॅगनर VXI ताजेर कॅश प्रायज आसा 2,70,000. 14th प्रायज आल्टो K10 VXI ताजेर प्रायज आसा कॅश प्रायज 2,35,000. 15वी आसा प्रेसो VXI आनी कॅश प्रायज 2,30,000. तेच भाशेन
आनी पांच आमचे टू व्हिलर दवरले आसात. ताजेर आमी गाडी प्लस कॅश प्रायज दवरले आसात. आमचे लोकां लागीं एकूच विनंती, आमच्या कम्युनिटीची उदरगत करपा खातीर ह्यो आमी लॉटरी घातलो आसा आनी एक बऱ्या कामा खातीर आमच्या कम्युनिटीचे जायतीं कामां आमी येवजण केल्ली आसा ती साकार करपाक सदांच तुमचो आमकां आदार आसा आनी ही डोनेशन कुपन काडून आमकां तुमचो आदार मेळटलो म्हण हांव आस बाळगितां. आनी तुमी काडून आमचे खातीर योगदान आमचे ह्या कामाक हातबोट लायतले म्हण सांगून देव बरें करूं म्हणटा. 1 लाख आपल्या आदिवासी संघटना केपें. आदिवासी संघटना जी केपें आसा ती लोकां खातीर ह्या समाजाच्या लोकां खातीर काम करता आनी तें काम वेवस्थीतपणे मुखार वचत आसा. आमी आमचे कडेन कांय नाशिल्लें पूण तरी आसतना आमी ऑफीस बिफीस सगळी घेवन आमची फाटल्यान जी पिढी आसा तांकां लागून आमी हें सगळें करून दवरलां. ते बरोबर आज जें काम आमी मुखार व्हरतले तें काम अशें आसा की फुडले पिढीक कितें तरी आमी बांदून दवरतले हे दृश्टीकोनांतल्यान आमी हें काम केलां. आनी हांव हे संस्थेचो संस्थापक अध्यक्ष आनी आयज ही जी लॉटरी घातल्या तेजोय म्हाका हे आमचे कमिटीन चॅरमॅन केला. हांव अखील गोंय लोकां कडेन मागतां, गोंयच्या आख्ख्या लोकां कडेन हांव मागतां की तुमी आमकां ही एक लॉटरी काडून आमकां आदार करतले आनी हांव समजून रावतां, हांव विश्वासान रावतां की ही लॉटरी तुमी काडटले आनी काडटले अशें आशा बाळगितां आनी सगळ्यांक देव बरें करूं.